जगता आमचे कडेन दुसऱ्यांनी खंयचेच ना. उदाहरणार्थ आमी मायनिंगाक काम केल्ले मनीस, मायनिंगाक रिटायर जातकीर मायनिंग बंद जातकीर आमचेर दुखाचो दोंगर कोसळ्ळो आनी आमी आतां मायनिंग बंद जातकीर दुसऱ्यान आमचे कडेन कांय उपयोगी साधन आमी शेतान देंवल्या. अशें जायते लोक शेतान देंवला. थोडे कोण नुस्त्याचो धंदो करता आनी बरी गजाल की आमी गांवचे, आमी गोंयचे, आमी शेतकार, आमी गोंयकार, आमचो पिढी जात शेती धंदो आमी सांबाळपाक जाय आनी ताका सरकारान नेटान आनीक निश्चितपणान प्राधान्य दिवन सपोर्ट करून आमच्यो गजाली कळपाक जाय. हे जे पळय JDO वगैरे पळय हो स्टाफ आसा किंवा WRDO स्टाफ आसा, हे बंधारे बांदून नुसतें बांदले म्हणून जायना. तेणी शेतां येवन प्रत्यक्षान लोकांच्यो अडचणी सोडोवपा कडेन सुद्दां ऑफिसांतले काही दीस प्रत्यक्ष शेतांत देंवन दिले जाल्यार खूब लोकांच्यो अडचणी तेंच्या पर्यंत पावतल्यो. नाल्यार जस्ट पेपर वर्क करून आमचे सारक्या बारीक लोकांक ते परवडना आनी आमी तितूंकय भरवडटा आनी वयल्यान आमचोय दिसवाडो सुट्टा आनी तेजे फाटल्यान धांवता आनी खंयचे कडेन एक वेळाचेर कांय ना अशेंय काही शेतकऱ्यां मदीं जाता. तशें जावनय जाल्यार शेतकऱ्यांक तुमी म्हणले तशें आमगेली ही जी पयलींची बियां वगैरे पळय आसा, ही बियां आमी खरीच आमी सीडबँक करपा खातीर आमी आतां बायोडायवर्सिटी जैव विविधता ह्या संदर्भात सुद्दां आमी आमचो प्रयत्न चालू आसा. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्ड जो पळय आसा गोंय सरकारचो, त्या बोर्डाचो सुद्दां सीडबँक करपा कडेन हातभार आसा आनी आमी सुद्दां ह्या वर्साक एक विशिश्ट प्रकारचे आळू जाका सोल घालपाची, भिंडाचे सोल घालपाची गरज ना, जस्ट बटाटा भशेन भाजी करपाची, तूं खतखतें कर, भाजी कर, उसळ कर, तेजी अशी पद्दतीन आमी सुद्दां सीडबँकेक कोण मदत केल्या. गोवा बायोडायवर्सिटी बोर्डाक सुद्दां आमी 33 किलो बी दिलां. आमी प्रत्यक्षान तें बी लायलांय बी. अशें तरेच्यान आमी बी वेगवेगळे तरेचे बी सांबाळपाचो प्रयत्न करपाक जाय. आनी तुमी जशें सांगलां सीडबँकेक आमी आमचे पद्दतीन हांगसरलो बेळो, हांगसरले कुयणे, हे जे पळय भात आसा ते बियां सांबाळपाक आमचे प्रयत्न चालू आसा आनी आमी आमचे कडेन जरी सीडबँक जावना पूण थंय इन्फ्रास्ट्रक्चर आसा सीडबँक करपाचें, थंय आमी ती बियां सांबाळून दवरपा कडेन आमी आमचो इल्लोसो चानयेचो वांटो काय जायना पूण आमी वांटो दितले. आयज आमी हांगा येयले हरशीत आनी जेन्ना हे फील्ड पळयलें तेन्ना एक मनाक वेगळेंच हें दिसलें आनी तेजे फाटल्यान मेहनत जे काकान आमकां सांगलें ते तरेन. आनी आयज इज्रायल सारके देश जर तुमकां खबर आसतलें जाल्यार फुल्ली ते डिपेंड आसा आयज तेजे बरे तरेन म्हणल्यार मॉडर्न फार्मिंगाचेर. वेरेज आमी खंय तरी फाटल्यान उरता आनी तुमी म्हणटा तशें आयज जर यूथ जर देंवतले जाल्यार खंय तरी मॉडर्न फार्मिंग ही जावंक जाय. म्हणल्यार आयज ड्रोन यूज करता खुबशे कंट्रीनी जे बियाणे रोवपाक, मागीर उदक स्प्रेइंग करपाक, हे सगळे ड्रोन यूज करता. पूण आमी हांगा एक बरो तुमी हें दाखयलो, म्हणल्यार तुमी तुमची दूरदृश्टी दाखयली की खंय तरी जे लिफ्ट इरिगेशन प्रोजेक्ट इतकी वर्सां तुमी फाटल्यान लागले, म्हणजे तुमी 98च्यान जे फाटल्यान लागलेले ते आजून पर्यंत जाल्ले ना. हे खंय तरी आयज एसेंब्ली चालू आसा ते हितूनच्यान जर तुमी म्हणटा की 3 वर्सां जर फार्मिंग रोयना जाल्यार ते खंय तरी वचपाचें हें आसा आनी भिरांत आसा. ते लागून सगळ्यांनी भायर सरपा जाय. कित्याक एकदां हे बिल्डर लॉबी येयले ते आमकां आयकचे ना. ते व्हडले मेगा प्रोजेक्ट हाडटले जाय. मेगा प्रोजेक्ट हाडटकीर आमी त्रासान पडटले कित्याक ऑलरेडी हांगा उदकाचो प्रॉब्लेम आसा, जॉबाचो प्रॉब्लेम आसा, बाकीचे जे अनलिमिटेड अशे प्रॉब्लेम आसा गोंयांत. आनी जेन्ना हे मेगा प्रोजेक्ट येता तेन्ना आमचे कडेन ती कापसात ना काका घेवपाक सारकें. कित्याक आमी शेतकार तुमी म्हणटा तशें सगळ्यांचे खंय ना खंय तरी मूळ आमचे शेतकारा कडेन आहा आनी हे मूळ हे खंय तरी जे आयज आमचे खंय तरी तुटलां तें मूळ जर घट करतले जाल्यार आमकां हे मातयेन ही माती जी तांबडी माती तूं म्हणलें सोसायटीचे तांदूळ खावन तूं येता जाता ती आमकांय खबर आसा. आनी हे मातयेचे जर आमी जर ते बियाणे आमी जर खाता जाल्यार खंय तरी आमच्या हेल्थाकूय बरें पडटलें. आनी हे फाल्यां सकाळीं खुबशे अशे प्रोजेक्ट आसा जे आमी हेका ट्राय करतले एसेंब्लीक घालपा लागून. आनी तितून एक म्हणल्यार जे आयज बरें जायना गोंयांत की हांगा पॅकेजींग करून दिल्लें वचना. आयज खुबशे जे जाणां आसा तांकां जे पॅकेज जर मेळटा बरे तरेन जे उकडे तांदूळ आसा जाल्यार खुबशे कंट्रीनी ते वचपाक शकता. आनी तुमी म्हणलें तशें आळू आमी जेन्ना खाता तेन्ना ते फक्त पावसानूच रावता आमी आळू खावपाक. आनी अशे तरेचे जर सीडबँक आनी अशे गांवांत वेगवेगळे आतां. आनी एक बरें दिसलें आमकां पळोवपाक की तेणें जेन्ना आमी हांगा येयले दिलखुलासपणे तेणें उरलेलें सगळें. आनी हें जेन्ना उलयतना तेंचो फाटलो एक्सपिरियन्स दिसतालो. हे जर आमी युथां कडेन गेले जाल्यार तेंचे कडेन ते मेळचे ना. कसले बियाणे आशिल्ले ते आमकां मेळचे ना. पूण तेंचे कडेन हे आयज एक प्रूव करता की हांगा जर फिल्डार देंवले जर ZDO जावं कोणूय जावं डिपार्टमेंट जावं गव्हर्मेंट ऑथॉरिटी जावं, गव्हर्मेंट म्हणल्यार पयलीं आमी आमच्या टॅक्साचे ते आसता तेंच्यात जर फिल्डार देंवले हांगा जर येयले आनी जर ह्यो आयडिया सगळ्यो घेतल्यो जाल्यार
खंय तरी हें आमचो जो देश आसा आमचो गोंय आसा तें मुखार व्हरपाक खूब हें जातलें कित्याक हें तुमकां ऑफिसांनी बसून जावचें ना तुमकां खंय ना खंय तरी फिल्डार येवचें पडटलें थंयची डिफिकल्टी जावच्यो पडटल्यो कित्याक जे प्रॉब्लेम आसा ते सोल्युशनूय आसा आनी सोल्युशन आमच्या लोकां कडेन आहा सोल्युशन हो मातयेन लोळपी लोकां कडेन आसा ही माती म्हणल्यार आमची कश्टाचें हें दाखयता हांगा घाम गळयलो हें दाखयता हांगा रक्त जर केन्ना जालें रक्त जालें गळे ते आमकां पोटान येता हें विसरपाक जायना आमी आनी प्रत्येक वेळा आमकां अशें मेळपाकूय आवडटलें आनी हें तुमच्या जोड पावलान जर हें जमता फुडें जाल्यार आमी मागता देवा कडेन की हे तुमी 70चे 70 जे आयज कम्युनिटी फार्मींग काळाची गरज आसा हांगा जर एकट्या कडेन फार्मींग करपाक पॉसिबल ना तुमकांय खबर आसतलें की जर हो जो ट्रॅक्टर सुद्दां हाडटलो जावं हें हाडटलो जो चालू हें आसा थंय जाल्यार आयज इजिली मेळना पूण जेन्ना तूं कम्युनिटी फार्मींग करता तेन्ना तुका सगळ्यांक लागून एकदां तो हाडपाक मेळटा इजिली आतां रोटावेटर आसा तोवूय डिफिकल्ट जाता हाडपाक पूण वांगडाच जर येता वांगडाच तूं जर ठरयलें जाल्यार तें सामकी इजी पडटा ताका लागून ही काळाची गरज आसा आनी वांगडा जेन्ना मेळोन करतले तेन्नाच खंय तरी हें वांटतलें सगळ्यांनी की ब्युटिफूल ह्यो जर इमेजीन करपाक शकना आमी जे काकान आयज उलयले पळय आमी जर हें फिल्ड आमचें ना जावं आमच्या गोंयांत जर आमचे शेतकार ना आमचे नुस्तेकार ना जावं आमचे गोंयची जे दोंगर जर काबार जाले जाल्यार हें गोंय उरचें ना हें खंय तरी दुसरे हितून प्रांतान आमी आमची जी अस्तित्व तें खंय तरी आयज एक्सटिंक्ट जावपाक पावल्या जश्यो तुमी म्हणलें की वेगळ्यो बियाण्यो आसा त्यो आयज एक्सटिंक्ट जाल्या ते खंय तरी हांवें म्हणलें तशें सीड बँकाचे थ्रू जावंक जाय आनी हांवूय जाणा बायोडायवर्सिटीचो चॅरमॅन आशिल्लो हांव आमच्या हितूनच्यान आनी आयज पर्यंत जे सर मुकादम आसा ते खूब बरें काम करता बायोडायवर्सिटी हितूनच्यान आनी तेंची जी टीम आसा ती खूब बरी काम करता पूण जो सपोर्ट लास्ट उलयतना काकाय उलयले जो सपोर्ट मेळपा जाय शेतकारांक तो सरकारा कडल्यान मेळना पूण आमी सदांच फाटल्यान उलोवन उपकारना आयज फुडें आसा फुडें फ्युचर आसा जावं तुमी आयज फुडलें फाटलें कितें केलें तें उलोवन फायदा पूण फुडलें जें आसा थंय तुमी आयज एसेंब्ली चालू आसा ही एसेंब्ली व्हडली आसा तेन्ना तुमी जर थंय तो विशय मांडटा शेतकारा सारको फाटलो जो तेंचो हें आशिल्लो तितून फक्त पॅडीच धरलेलें तेंच्यान तें बील हाडलेलें जे फार्मर बील हाडलेलें तेंच्यान तें पॅडीच धरलेलें बाकीचें हें कांयच धरना हांगा काजू जर जाता हांगा आमचे सुपाऱ्यो रोयता तेजें कांय हें करनाशिल्लें जर सगळें तुमचें सारकें जर बील जालें जाल्यार सगळ्या वाटेच्यान ताका सपोर्ट मेळटलो आनी प्रत्येक गांवांत गोंयकारांक जे ते फिल्डान आसा थंय जर तुमी येयले आनी तेंचे कडेन विचारलें जाल्यार ते इजिली बील जे तुमी ऑफिसान बसून करता ते तुमचे कडेन इजी जातलें आनी ताका सगळ्यांचो सपोर्टूय मेळटलो सारकें न्ही काका आनी चड बरें दिसलें हांगा येवन मातयेर पांय दिवप म्हणल्यार म्हाजे कडेन शेत ना खरें सांगता काका आमच्या घरा कडेन शेत ना कित्याक आमचो गांव आसा आडपय गांवाचे ऑपोजीट उदक सगळें आमची जुवारी नदी व्हांवता पूण जेन्ना शेतान वयता फाटले फावटी आमी कुर्तोरे गेल्ले तुमकां लागून सांगता की त्या टायमार जेन्ना मातयेन पांय गेलो न्ही हो मातयेन जेन्ना पांय गेलो न्ही तेन्ना वेगळोच एक्सपिरियन्स जाता कित्याक ती नाळ तो कनेक्ट आमचो जुळलेलो आसा थंय तुमी एक उतर उरलें तें काळजाक लागलें सामकें म्हणून हो म्हाका पळयत आशिल्लो कित्याक तेजे एक वेळ म्हाका दिसता पावसाक आनी मेमरी हे आसता पूण हांवें म्हणलें हें कर मोबायलार घेतलें पूण तूं कंटिन्यू करचें म्हणून कित्याक तें काळजाक लागलें हें खंय तरी आमच्या जाणट्यांनी आमच्या पणज्यांनी आज्यांनी जे आमकां लागून केल्लें तें हितूनच्यान वयता एक आनी तेकाय लागून आमी मागता की भुरगे तरणाटे आमी आमच्या ग्रीन गोवा इनिशिएटिव्हा अंडर खूब जाण भुरगे देंवल्ले आसा ते काळंगा रोयता ते मशरूम कल्टिवेशन करता हे हितूनच्यान तुमचे कडेन एक काळजाच्यान मागता की प्रत्येकान कितें ना कितें तरी रोवचें नाल्यार केन्ना ना केन्ना तरी एक दीस शेतान आमी इनिशिएटीव केल्लो एक दीस शेतान ग्रीन गोवा इनिशिएटिव्हाच्या अंडर एक दीस शेतान म्हणल्यार एक दीस तरी तुमी हे मातयेन वयचे भितर आनी हे आमचे जे आमचे सारके जे जाणटे लोक आसा जे जाणटे म्हणल्यार जाणकार लोक आसा जाणटे म्हणल्यार आमी एकदां तांकां हेवूय म्हणटा जाणटे म्हणटा पूण ते जाणकार म्हणून तांकां जाणटे म्हणटा आनी तेंचे कडल्यान शिकचे जेणे करून हे आमी गोवा ग्रीन करपाक आयज प्रेरीत जातले सामकें देव बरें करूं तुमकां काका आनी परत येवपाक आवडटलें तुमचो कॉन्टेक्ट नंबर घेता आनी जेन्ना भात जालें जाल्यार मुद्दम फोन करात जर विकपाक जर जाय खंय विकपाक जाय जावं वचपाक जाय जाल्यार आमी ते हितूनच्यान प्रयत्नूय करूया खूब खूब मनाक धन्यवाद थँक्यू